मोगचनो हांव श्रीमती एवजीन रेबेल्लो कल्याणपूर मिलाद कॅथेड्रलाची। मनुष्याच्या जिवितांत जर देवाचे उतार आसा आनी मागण्या मुखांतर देवाचो संबंध आमी दवरता तर मनशा जिवीत एक टेस्ट आसलें टेस्टमनी जावंक बदलोंक चड वेळ ना म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावता। म्हणटा आसतना म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक हांव अपेक्षितां। सुमार 1.5 म्हयन्या पयलें हांव सकाळीं उठता आसतना उदक पिवंक वेताना म्हजें उदक भितर वचना सकयल पडटा, काले तोंडांत खावंक वेताना खाण भितर वचना सकयल पडटा, म्हजें तोंड सगळेंच गुल्लें एक सायड, दोळो दांपनातलो, दोळ्यांत ताणें उदक येतलें आनी तकलेची एक सायड कितेंगी जातली। तक्षणा म्हज्या दुवेक हांवें दाखयलें, ते म्हणालें आतांच हॉस्पिटलाक वचचें, आजच वचचें, वेळ करनोचो म्हणून। तक्षणा हांव हॉस्पिटलाक गेली। त्या दीस म्हजो शुगर BP रिपोर्ट दाखोवंक आशिल्लो, ते पुरो पळोवन डॉक्टर म्हणालो तुजो रिपोर्ट पुरो बरे आसात। तक्षण ताणें म्हजें तोंड पळयलें आनी तो म्हणालो हें केदाला जाल्लें गे म्हणून। हांवें म्हळें आ सकाळींच, तर तूं करेक्ट टायमार आयलाय, तुका हांव ट्रिटमेंट दितां, हे ट्रिटमेंट काणगे जस ना जाल्यार तें तोंड तशेंच उरता म्हणालो। आनी ताणें म्हाका 5 दिसाचें स्टिरॉयड दिलें आनी तें काणगे तशेंच तुवें एक्सरसायज करूंक आसात, फिजिओथेरपी करूंक आसा, हांगाच ह्याच हॉस्पिटलांत तुवें आसतानूच प्रारंभ करीचें म्हणालो। जायत म्हळें फिजिओथेरपी केली, टॅबलेट्स काणगेली, घरा आयली। पूण त्या टॅबलेटाचे चड म्हाका म्हज्या देवाच्या उतराचेर भरोसो आसलो। तुज्या गाया वरवीं हांव बरी जाली जेजू म्हूण हांव केदाळे सांगून आसली। आनी तशेंच जेजूच्या आमोलीक रक्ताचेर म्हाका मस्त भरोसो। सदांय सकाळीं उठोन हांव उदक काणगोन च्या पिवच्या पयलें त्या उदकाचेर एक खुरीस घालून जेजू हें तुजें आमोलीक रगत म्हज्या माथ्याच्या केस्तान पांयाची नाक्षी पर्यंत हांव सरयतां, तुज्या आमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर, पवित्र आत्म्यान म्हाका भर, म्हज्या कुडींतली हर एक पिडा काण उडय म्हणून हांव सदांय हांवें सुमार एक 15 वर्सांतान हांवें हें मागणें सुरू केलां आनी त्या मागण्या वरवींच हांव खंडीत जावन बरी आसां। हेंच मागणें हांवें म्हळें आनी डॉक्टरान म्हणलें तूं त्याल सारोवन इल्लेशें तोंडाक मसाज कर म्हणून। हांवें त्याल काणगोना, हेंच आमोलीक रगत काणगेलें आनी त्या आमोलीक रक्तानूच हांवें मसाज केलें आनी म्हाका पूर्ण भरवसो आसलो त्या आमोलीक रक्ताचेर आनी म्हज्या जेजूच्या उतराचेर। आनी जेजू लागीं म्हजो संबंद बरो आसलो। हांव वेळ मेळटाना केदाळे बसून त्या साक्रामेंता मुखार बसून हांव बसतली, हांव कितेंय मागनातली, जेजू तूं म्हाका पळय, हांव तुका पळयतां अशेंच म्हणटली। आनी म्हज्या कश्ट म्हणजे कितें म्हूण तुका पुरो गोत्ता न्ही जेजू, तुंच म्हाका पळय म्हणटली। आनी थंय वचून हांव सुमार दीस हांवें थंय जेजू मुखार हांव बसली। आनी उपरांत 5 दिसां उपरांत डॉक्टरान हेजेच म्हणलें आनी हांव गेली। पूण वेताना 2 दिसांनी म्हजें तोंड 90% सामान जालां म्हणून म्हाका घरच्यांनी सांगलें आनी म्हाकाय कळ्ळें। आनी डॉक्टराडे गेल्या वेळार तो म्हाका म्हणालो, म्हाका पळोवन 90% गूण आसा, तूं एक्सरसायज करता गे म्हणालो। हो एक्सरसायज करता म्हळें हांवें ताका, तुका आनी आसता ट्रिटमेंट नाका, हें ट्रिटमेंट पुरो, पूण एक्सरसायज तूं कर, 2-2.5 म्हयने लागता ताका, पूण तुजें बेगीन गूण जाला म्हणालो। हें हांवें चिंतलें, हो दाक्तेर जावंक पुरो, पूण म्हजो जेजू ताचे व्हरतो दाक्तेर आनी ताचें आमोलीक रगत, ताका ते कितले गाय आशिल्ले त्या गायांत हांव वारल्लें रगत हांव सदांय पियेतां, हांव सदांय पुसता आसतना खंडीत जावन ही म्हजी पिडा कंप्लीट गूण जाला म्हूण बगलें आनी धन्य देवाक हांवें अर्घ्य दिली। आनी ताचे उपरांत हांव मस्त समाधानान आसा, मस्त संतोशान आसा। देवाचें उतर, जेजूचें आमोलीक रगत खंडीत जावन आज ह्या मट्टार हांगासर हांव निट्ट उबें रावंक कारण जालां म्हूण सांगूंक व्हरतो संतोश आनी अभिमान म्हाका भोगता। जावं जेजूक अर्घ, होगलाप, स्तुती।